सर्वे नंबर 176 आन खांडेपार वॉर्ड नंबर 1 आनी 2च्या धगेर, म्हळ्यार सारकें तुका ते it's on the border म्हणटा पळय, तर रेती काडपाक लोक लागल्या. ते कोणा खातीर? ती परमिशनां कोणें दिली? थंय पंचूय आसा, त्या वाठारांत सरपंचूय आसा. इतले सगळे जाल्ले तेन्ना तुमी खंय आशिल्ले? हे गोर गरीब मनीस, पारंपरीक रेती काडपी मनीस, आज आपले ट्रक तांचे बंद पडले, तांचे पोने वाट लागले, तांकां आज धंदो ना. एक दोन चार मनीस, हे कोण हे दोन चार मनीस जे हे सगळे धंदो करता, हो माफिया चलयता आनी ताच्या फोंड्याचो मंत्री कित्याक ओगी आहा? ताचेर गव्हर्मेंट कित्याक ओगी आहा? पण आज खांडेपारा वाठारांत सर्वे नंबर 176, जंय न्हंय कडेन म्हणटात आमी, धडेर म्हणटात, थंय इतली झाडां कापप चल्ल्या, रस्तो थंय तयार जावपाक लागलो. कोणाक सँड माफिया, खंयच्या सँड माफियाक, जे म्हाका दिसता थोडे कोण ते एक दोन मनीस आसा, ते स्वता ट्रकाचे ट्रक घेता, जेसीबीचे जेसीबी घेता. 16 16, 15 15 ट्रक केले. म्हाका ताचेर ईडी आनी सीबीआय घालपाक जाय त्या लोकांचेर. आमी ते ट्रक थंयच्यान हालपाक दिवचे ना आनी we don't want the law to be taken in our hands. We are requesting the government now, जे कितें माफिया चल्ल्या, ती माफिया एक दोन कावन्सिलर कोण आनी एक दोन पंच कोण करूंक सोदता, ती बंद करची. गोर गरिबांकूय गव्हर्मेंटान रेती काडपाक दिवची. आमी रेतीच्या बंदीचेर ना. त्याच प्रमाणे रेतीचो धंदोही पारंपरीक लोकांक करपाक दिया. खंयच्यो गाडी येतात, धमकी दितात डेप्युटी कलेक्टराच्या नांवार, पीआयच्या नांवार आनी कोणाच्या नांवार. हाजेर जर फाल्यां म्हणसर एक्शन येना, मागीर मंडेच्यान आमी कितें तें तुमकां दाखयतले. हांवें ठरयला, 21 डिसेंबर पासून डोर टू डोर वतले आमी खांडेपारान, लोकांक समजायतले की एक दोग जाण कोण तरी चोरता आनी बाकीच्यांक सगळ्यांक काबार करपाक उठले म्हणून. कुर्टी खांडेपारचो सरपंच अभिजीत गावडे म्हणटा, पंचायत इन्स्पेक्शन करतली. रेंव काडपाक खंय सुरू आसा तें खंय आपल्याक खबर ना. कोणाक खबर आसा जाल्यार ताणें दाखोवन दिवचें. आमकां कंप्लेन मेळ्ळा, तेजेर आमी इन्स्पेक्शन करतले. म्हणजे थंय रेंव चालू आसा, कितें आसा तें आमी ऑफिशियल वचोन पळयतले. म्हाका एक आतां म्हणजे खांडेपारान खंयच रेंव चालू ना, खंयच रेंव चालू ना खांडेपारान. कित्याक आतां जर कोण म्हणटा एविडन्स आपल्या कडेन आसा, कितें आसा न्ही, तेणी ताका एक सांगपाक सोदता हांव, तेणी ते फोटो बिटो दिवच्या पेक्षा थंयच वचोन, ते सायडीर वचोन खंय रेंव चालू आसा पळय, ती थंय एक मिडिया थ्रू जाल्यार तेणी दाखोवची. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.